Hebrew chapter 4 verse 12. देवाचे उतार जीव्या आणि क्रियात्मकतेन करे. पाजल्ल्या दोन दारीच्या तालवारी सड कातरूंक सकतात असले. प्राण आणि आत्मो, संद आणि हाडाचो सार सैत मेकळें करता. पर्यान बिदूंक ताका सकत असा. मनशाच्या काळजातले अत्रेक आणि चिन्ना तो पारखिता. Jeremiah chapter 5 verse 14. देखून सरीसपोर दळबार असो देव अशें म्हणटा. ती अशें उलयल्यान देखून हांव म्हजी उतरां तुज्या तोंडान उजो जायशी करतलो आनी ही परजा लांकूड जायशी करतलो आनी उजो तांकां ग्रास दितलो. John chapter 8 verse 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. सिराक चॅप्टर 3 वर्स 3 to 5. जो आपल्या बापायक मान दिता तो आपल्या पातकाचे परिपोण दिता. जो आपल्या आवयक मान दिता तो दिरवे जमयतल्या मनशा बरी. जो आपल्या बापायक मान दिता ताका ताच्या काळशा भुरग्या उदेशी संतोष मेळटलो आनी तो प्रार्थना करतलो तेन्ना देव तो आयकतलो. सिराक चॅप्टर 3 वर्स 6. जो आपल्या बापायक मान दिता ताका लांब आवक मेळटले. जो सरीसपराक विधेय जावन चलता तो आपले आवयक संतोष बरीत करता. Psalm chapter 16 verse 5. सरीसपरा तुनसु मुझे दायज, तुनसु मुझे पात्र, तुझ्या हातांत आसा मुझे अदृष्ट. Joshua chapter 1 verse 9. हांवें तुका फरमायला न्हय, दृढ आनी तीर राव, भिये नाका आनी धैर्यसणी नाका, कित्याक सरीसपोर तुजो देव तूं खंय गेल्यारय तुजे समे आसतलो. Psalm chapter 59 verse 9. मुझ्या गटये तुजेर मुठी दीस लायता, कित्याक तूं देवा मुझे कोटें. Romans chapter 10 verse 9. जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान तुका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजान तूं सतमानशी जाल्यार तुका चडवण लाभतली. Acts of Apostles chapter 4 verse 12. कित्याक आमकां चडवण दिवंक शकतात असलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारान देवान मनशाक दिल्लें ना. Isaiah chapter 45 verse 2. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाची दाराची पूड करतलो आनी लोखडाचे आडमे मोडून उडयतलो. Isaiah chapter 43 verse 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सोबे आसतलो. न्हंयतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो ना. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तो लसोन वेचो नाय. उज्याच्यो जिबो तुका भस्म करच्यो नात. Isaiah chapter 45 verse 3. हांव तुका गुपीत दिरव्यान लिपोवन दवरलेली संपत दितलो. हे परी हांव सरीसपोर म्हूण तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायेलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. Isaiah chapter 60 verse 1. ऊठ परजळे जा, तुजो उजवाड आयला, सरीसपराची महिमा तुजेर परजळटा. Psalm chapter 10 verse 17. सरीसपरा दुबळ्या दाखण्याचे मागणे तूं आयकताय, तांच्या काळजाक तूं बोल दिताय, तांकां तूं कान दिताय. Psalm chapter 71 verse 4. मुझ्या देवा निवार म्हाका नश्ट्याच्या हातांतलो, अन्याय आनी जुलूम करतल्याच्या घासांतलो. Psalm chapter 33 verse 22. तुजी दया आमचेर आसूं सरीसपरा, कित्याक तुजेर दवरता आमचो भरवोसो. Psalm chapter 131 and 2. गुंडा येतान सरीसपरा हांव तुका उलो मारता, सोम्या आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवण्याच्या ताळ्याक तुजे कान शीत दिव. Psalm chapter 34 verse 19. नीतिवंत मनशाचेर येता ते कश्ट जायते आसात, पूण त्या सगळ्यांतलो सरीसपोर ताका निवारता. Psalm chapter 67 verse 1. देव आमची दया करूं आनी आमकां आशीर्वाद दिवं, आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांकोवं. Genesis chapter 12 verse 2. हांव तुज्या मुखल्यान एक व्हड परसा उपसयतलो,
तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्तें करतलो आनी तूं जातलो एक आशिर्वाद. Genesis chapter 26 verse 12. इसाकान त्या प्रदेशांत बी ओंपले आनी त्याच वर्सा 100 वांट्यांनी ताणें लुवले कित्याक सरस्परान ताचेर आशिर्वाद घाल्लो. Matthew chapter 19 verse 26. जेजू तांचेर आपली दिश्ट लावन म्हणालो, मनशाक तें असाध्य वय पूण देवाक सर संगती साध्य. Psalm chapter 41 verse 3. तो पिडेन पडून हांतुळणार आसतना सरस्पोर ताका आदार दिता. ताच्या पिडेंतलो काडून तूं ताका भलायकी दिताय. Jeremiah chapter 33 verse 6. पूण हांव तांकां वोकात आनी सबस्काय हाडटलो. हांव तांकां बरी करतलो आनी तांकां उदंड मापान शाश्वत शांती दितलो. Psalm chapter 102 verse 17. निराध्यारांचे प्रार्थना तो आयकतलो. तांच्या मागण्याची तो बेपारवो करचो ना.